बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू फादर. थँक यू होली स्पिरिट. हालेलुया. हालेलुया. मग चनो आज आम्ही आमची कश्टांची परिस्थिती अजूनही मुखारसून वेतेत आसा आनी की हे कोरोना व्हायरस आमकां सुटोवन वचोंक आयकना. ताचे दुसरे दुसरे रूप ह्या दिसांनी पळोवंक मेळटात. कोरोना पयलें आयलें, सेकंड आयलें, थर्ड आयलें, डेल्टा आयलें आनी नाना तरांचे इतर संगती ह्या कोरोनाक लग्ती जाल्ल्यो आमकां आयकूंक मेळटात. आनी दिसान दीस मनीस चड आनी चड कश्टांत. ह्या कश्टां दरवय मस्त लोकांचो निरासपणांत पडल्यात आमी. सबार जण ह्या कोरोना पिडेंत जावन गूण जावन घरा आयल्यात. एक बरें संगत आमकां आयकूंक मेळची. मस्त जण कोरोना जैत व्हरून घरा पावल्यात. मस्त जण आस्पत्रेंत आसून जैत जोडून बाटी आयल्यात. मस्त जण आमची मोगाची भावंडां आमचे जावन साणून गेल्यात. ही एक दुखीची गजाल. मस्त भुरगीं आवय बापूय नासतना निराश्रीत जाल्यांत. कुटुंबां निराश्रीत जाल्यांत. अशें ही कश्टांची परिस्थिती मुखार सुनून वेता. आमी आशेन रावता मुखार बरे दीस येवचे आसात आनी त्या मुखल्या बऱ्या दिसांक आमी आशेवन रावल्या. खंडीत आमकां देव ह्या हर एक परिस्थितींतलो काण एका बऱ्या जिविताक खंडीत व्हरतलो म्हणलो आमचो भरवोसो आमी देवाचेर दवरूंक जाय. कित्याक आमी भरवोशान आसल्यार मात्र आमकां आमचें जिवीत मुखार सोडून वचूंक आसा. आनी अशेंच ह्या आपोवण्याकच देव आमकां आपयता म्हणयेत एक कॉल जावन आसा. आतांची परिस्थिती पळयतना वरवीक मोल चडला. पेट्रोल डिझेलाक मोल चडला. दुबळो आनीकी दुबळो जायत आसा. मध्यम वर्गसो दिसपडतें ग्रास काणयो कश्ट येता. कामां नाच जाल्यांत. सबार जण आज काम नासतना बेकार आसात. कामाच्या सोदनेर आसात. दुबळे ग्रेस्त दुबळे जाल्यात. कितल्योश्यो फॅक्टरी बंद जाल्यात. आनी अशें परिस्थिती मुखार सुनून वेता. अशें मगचनो आमी कशें ह्या परिस्थितींत मुखार वशयेत. आनी आमच्या सरकारा कडेन आमी दीस घाल्यार सरकाराक पळयतना सरकारी आमचें आयकना म्हणल्यार बरें दिसता. दिसान दीस सरकार आपल्या लोकांक कश्ट दिता म्हणल्यार बरी. नाना तरांचें कानून हाडून लोकांक कश्टोवचें. व्यक्ती स्वातंत्र्या वयर दबाव घालचो. उलोवच्या स्वातंत्र्याचेर दबाव घालचो. आमचीं फोनां कितल्या मट्टाक ती सुरक्षीत तातूंत आमचे वैयक्तीक विशय या सामाजीक विशय सरकाराक कळना म्हणले आमकां घट्ट सांगूंक जायना. आमचो स्टेन स्वामी दिवंगत सोरलो तो ह्याच सरकारा विरोध झुजोवन ताचे जीव ताणें दिलो. दुबळ्या धाकट्यां खातीर वावरचें आपणाचें काम करनासलो तो कसलेच एक ताचे अपराध नासतना ताका कुडायलो आनी अशें त्या जैलांत आनी उपरांत आस्पत्रेंत तो मरण पावलो. मगचनो असलें पळयतना निरासपण भोगचें सहज न्ही. अशें आसतना हांव एक दीस म्हजे सदांचे बायबलाचे वासाप वाचतना हब्बाकूक प्रवादी पोरण्या सोल्ल्यांत ताचे एक अध्याय म्हाका वाचूंक मेळ्ळो. तातूंत जी कितें आमी आज परिस्थिती आसा खंयच्या परिस्थितींत हांव तित परिस्थिती त्या काळारी
म्हाका तें वाचतना भोगलें. तशीच आसली परिस्थिती म्हणून हांव ह्या घडये तें वाचतां. मोगाचें न्हू हब्बाकूक प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 1 वाक्य 2 तावन 4 म्हणसर अशें बरोवन गेलां. हांगा तिके पाडतळ सांगचें जाल्यार इस्रायल पोरजा कश्टान आसा. इस्रायल पोरजा पातकांत आशिल्ल्यान तांच्या पातकांत तावन तांकां समावाटे काडच्या खातीर सोरेस्पोर देव कालदेई घरांक म्हळ्यार अन्य जातीच्या एका राष्ट्रांक तांचे वयर झुजोवंक आपयता. आनी ह्या वेळार हब्बाकूक प्रवादी ताची भोगणां उसारता. ह्या घडये अशें तें उतार अशें आसा. सोरेस्पोरा केन्ना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावूं आनी तूं म्हाका आयकूंच नाय. जुलूम अशें म्हणून हांव तुका बोब मारतां पूण तूं म्हाका निवारिनाय. खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय. तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जाताय. नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात. झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेता. हे वरवीं कायदो निर्बळ जाला आनी न्यायनितीचें भंगस्थळ जाला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हांगा प्रवादी सोरेस्पोरा म्हणटा हांवें केदना म्हणसर तुका उलो मारचें. तूं म्हाका आयकनाय कित्याक. आज आमी अशेंच म्हणटा न्हय की देव आमकां उलो मारल्यार आयकना. देव खंय आसा. ही पिडा इतली मारेकार जावन सोडत येता. आमकां आमच्या शेजारा या आमच्या परिस्थिती पळयतना कितलो आमी उलो मारल्यार देव आयकना. साबार जाण युवा जाणांक हें सवाल आसा. देव आसल्या जाल्यार एक परिस्थिती अशी कित्याक मुखार व्हरूंक सोडता. युवा जाणांक न्ही मात्र बगार साबार भावार्थ्यांक सयत ही सवाल उदेता. आनी मुंदरसून तो म्हणटा हब्बाकूक प्रवादी जुलूम अशें म्हणून हांव भोव मारी जाल्यार कोणूच म्हाका निवारतलो ना. आज इत्त परिस्थिती आमच्या देशान आसा. अधिकार आसलेलो मनीस बोळनांतल्या आपल्या सकयल आसल्यांक कश्ट दिता, दग दिता, जुलूम करता आनी जुलूम सोंसतलो कश्टेतच आसा. आनी मुखार पळयतना प्रवादी म्हणटा खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय. तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय. नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात. देव म्हाका खोटेपण पळोवंक दिता म्हूण प्रवादी थंय देवा कडेन शीण वसारता. हेंच आमी पळोवचें. नास जबरदस्ती अन्याय आमच्या मुखार आसा. झगडी आमचो तूं सरकार आतां एक झगड्याक प्रोत्साह दिता म्हणल्यार बरी आमकां भोगता न्हय गे. आमच्या शेजारा पळयतना आमच्या लागशिल्ल्या क्षेत्रांत पळयतना एकामेका जाती कातीच्या झगड्यांक प्रोत्साह दितात म्हणल्यार बरी आमचे राजकारणी आमकां दिसतात न्हय गे. आमचो प्रधानी जाल्यार ह्याच दिशेन ताचें भाशण थोडे फावटी आमकां करता म्हणल्यार बरें दिसता. आनी ह्या वाटेन दिशेन प्रोत्साह दिता म्हणल्यार बरी आमकां आमच्या मतीक हें येता न्हय गे. आनी मुखार प्रवादी म्हणटा हे वरवीं कायदो निर्बळ जाला आनी न्यायनितीचो भंगस्थळ जाला. न्ही जावन हें सत न्हय गे. आज एक कायदो कानून आमकां खंय पळोवंक मेळटा. एक सादारण मनीस ताचें कितेंय कंप्लेंट्स या कितेंय ताका सूख ताची एक अन्याय जाल्लो काण घेवन न्याय विचारूंक गेल्यार न्याय ताका मेळचे बरी आयच्या दिसा आमकां पळोवंक मेळना. अधिकार आसतल्याचे फोन कॉल आयल्यार न्यायनीत भंगस्थळ जाता. मुखेचेनो कसली परिस्थिती आज आसली तीच परिस्थिती
हब्बाकूक प्रावधीच्या काळारी आसली म्हणून आमकां ते उतार आयकतना कळटा. पूण हब्बाकूक प्रावादीक खंडीत ताचें ही उतरां आयकतना हाच्या फाटल्यान देव काम करता म्हणलें खंडीत ताच्या मोतींत आसलें. कित्याक तो देवाक उलो मारता, नई परिस्थितीक सांगिना. तो म्हणटा तूं कित्याक प्रेक्षक जालाय, अन्याय कित्याक इतलो बळिश्ट जाला म्हणून तो देवाक सवाल घालता. आज आमी सवाल घालूंक वेची नाका, कित्याक देव आमच्या सवालाक जाप दिवच्या बदलाक तो खंडीत जाप दिता, पूण ताच्या बदलाक त्या कश्टांत आमी कशे मुखारसून वचयेत आनी वचोंक वाट खंडीत देव आमकां दाखयतलो. हेंच आमी हब्बाकूक प्रावधीच्या 2ऱ्या अध्यायांत आमी वाचल्यार कळटा. ते मुखार 2ऱ्या अध्यायांत ते अशें बरोवन आसा. 2ऱ्या अध्यायांत 2रे वाक्य जावन अशें बरयता, देतना सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें, दर्शन बरोवन दवर, तें सोंपवपणी वाचूंक जावचे खातीर फळयांचेर तें बरय. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळा पासत तें शेवटी विशीं उलयता आनी तें फटयना. तें गळाय करीत जाल्यार ताची वाट पळोवन राव, कित्याक तें खरेंच येतलें. तें येवंक लांब काळ लागचो ना. आनी उपरांत हें आमकां जायत्या गरजेचें, सडीत गरजेचें जावन आसा. थंय म्हणटा 4थें वाक्य जावन, पळय, जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नांस जातलो, पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. खंयचें देवान तें सांगलें खंडीत जातलें. देव प्रवाद्याक भरोसो दिता की आपूण तुमकां सोडचो ना, सांडचो ना म्हणून, आनी दर्शन जें कितें ताका दिलां तें बरोवन दवर आनी तें खंडीत येतलें. आज जेजू आमकां आमच्या सदांच्या जिवितांत आमचे कडेन उलयता. पवित्र पुस्तकाच्या रुपार तो उलयता. थोडे फावटी आमकां कोणें दुता मरिफात उलयता. थोडे फावटी आमच्या याजाकी मणयारा मुखार उलयता. थोडे फावटी आमच्या शेजारा मुखांत जावं दी, आमच्या आवय बापाय मुखांत जावं दी, ह्या भुरग्यां मुखांत देव आमचे कडेन उलयता. हें आयकूंक आमी आमचे कान आनी आमचे दोळे हर एक आमी जागृत करून दवरले जाल्यार देव खंडीत ह्या परिस्थितींत एक ना एक रितीन आमकां बुजयतलो आनी आमकां खंडीत आमच्या कश्टांत भायर येवंक वाट दाखयतलो. ह्या कश्टांत मुखारसून वचून जैत दडोवंक तो आमकां वाट दाखयतलो. ताणें थंय म्हळां न्हय गी, ताणें म्हळां जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नांस जातलो, आनी जो प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. तर जो कोण ह्या परिस्थितींत आतांच्या कोरोना ह्या म्हणल्यार पेंडेमिकांत आमी आसले ह्या परिस्थितींत खंडीत आमी प्रामाणीक जावंक देव आमकां आपोवणें दिता. प्रामाणीक खंयच्यांत मोगाचें न्हू, प्रामाणीक आमी सगळ्यांत. जें कितें आमी उलयता, जें कितें आमी करता, जें कितें आमकां वेव्हार करता, जें कितें आमचे कडेन दिसपट्ट्या जिवितांत आमी चलत्या जिवितांत चलता, त्या हर एकांत आमी प्रामाणीक आसूंक जाय. तेन्ना प्रामाणीकपणा आसलो मनीस विश्वासीपणान जियेतलो म्हणून देव आमकां थंय सांगून दिता. तर आमी प्रामाणीक जावया. जावं आमचे कश्ट कितलेय आसूं दी, विश्वास दवरया देवाचेर. आनी त्या विश्वास दवरल्या वरवीं आमी आमचें जिवीत खंडीत आमकां सुगमायेचें जातलें. देव आमकां खंडीत आमकां सोंड घालचो ना. आनी ह्या परिस्थितींत विश्वासीपण कशें मगचें न्हू. कीर्तनगार कीर्तन 34 अध्याय वाक्य 1 अशें म्हणटा, सर्व काळ हांव सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतरी म्हज्या तोंडांत आसतली. प्रेज द लॉर्ड,
प्रेज द लॉर्ड. सर काळ हांव सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर काळ म्हळ्यार कशें मोगोचें न्हू, आसाचो पेंडेमिकाचो काळ, आदलो आमचो येवन गेल्लो आमचो एक तिके बरें आसुल्लो काळ, आमकां खावंक जेवंक दादोशी आसुल्लो काळ, आमचो संतोशाचो आमचो काळ, दुखीचो काळ, या हेर खंयचोय काळ जावं दी, त्या हर एका काळांत किर्तनकार म्हणटा हांव देवाक अर्गां दितलो आनी ताची स्तुती निरंतरी म्हज्या तोंडांत आसतली. किर्तनकाराक खंडीत गोत्त आसलें खंयचोय काळ जावं दी, तो थंयच आसचो ना. तो काळ एक ना दीस एक मुखार उतरून वेतलो आनी आतांचो तो आमी आतांच्या काळाक आमी तो लक्ती केल्यार ओ काळी ओ कोरोना व्हायरस असो आखा एक वेळार हे मुखारसून वचून नांस जातलें आनी आमकां खंडीत आमच्या जिवितांत एक सुखाचो काळ, सुगमायेचो काळ, पिडा नासतना आसचो काळ, आमच्या अर्थीक परिस्थिती बरी जाल्लो काळ, आमकां भलायकी पाटी मेळ्ळो काळ खंडीत उदेतलो. कित्याक देवानंत सांगलां खंयचेंय तें हांगा आसचें आज आसतलें बरी पारा आसचें ना. खंडीत आमी हें सारकें समजून काणयोंक जाय. आनी त्यात्त अध्यायांत किर्तनकाराच्या त्यात्त अध्यायांत 5वें वाक्य जावन आमी परतून वाचूंक गेल्यार थंय अशें बरयता, ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटलें, लजेन तुमची तकली कधीच सकला घालची नात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कश्टांच्या काळार आमी देवाक आमचें तोंड आमी आमचें नदर लायलें जाल्यार, आमचें मुखामळ देवा कडेन आमी दवरलें जाल्यार, देवा कडेन दवरचें म्हळ्यार सदांनीत ताका ह्या काळा खातीर अर्गां दिवचें. ही काळ खंडीत देवान आमकां कश्टान घालचे खातीर न्ही, बगार एक आमकां ट्रेनींग दिवचे खातीर, एक आमकां बरवसो दिवचे खातीर, एक तरबेती दिवचे खातीर हो काळ दिला म्हूण आमी समजूंक जाय. कित्याक देव निरंतरी आमकां तरबेत करता. आमच्या हर एका संगतींत आमी तरबेती जोडली जाल्यार आमी ताच्या उपरांतल्या जावं आतां मुखार आनीक चड कश्टांचो काळ येवचो ना जाल्यार आयलें जाल्यार ह्या तरबेती आज मेळ्ळी म्हाका तरबेती कशें हांव ह्या काळार संतोशान जिवंक, देवाक अर्गां दिवन जिवंक, देवाचेर मुखामळ दिवन जियेंक जाल्यार मुखल्या काळार म्हाका कशें बें आसचें, बें येवचें ना मोगाचें न्हू. आनी त्या मुखल्या काळार संतोशाच्या काळार आमी संतोशान आसतले, पूण एखाद्या वेळार कश्टांचो काळ जाल्यार जी तरबेती आमी हाचे आदी जाली आज आमी घेतली ती आमकां मुखल्या काळार कश्टांत जैत व्हरूंक, कश्टांत धैर्यान रावंक आमकां सहाय करतले न्ही गी. देखून देव निरंतरी आमकां तरबेती दिता. आनी मुंदरसून आमी मुखारसून पळोवंक गेलें जाल्यार फिलिपिकारांक अध्याय सांब पावलो फिलिपिकारांक बरोवन म्हणटा अध्याय 4 आनी वाक्य 11, 12 आनी 13 आमी वाचूंक गेल्यार थंय सांब पावलो म्हणटा की कित्याक खंयचेय परिस्थितींत हांव आसान तरी सदांच दादोसपणी जिवंक हांव शिकलां. म्हणून म्हणटा दुर्बळकायेन जिवंक हांव जाणा, ग्रेसकायेन जिवंक हांव जाणा, सगळ्यान आनी सर परिस्थितींनी दादोशी जिवंक आनी उपाशी पडोवंक हांव शिकलां. गरजे तितलें आसून जियोवचें आनी अडचणेन जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा. आनी मुंदरसून बरें वाक्य म्हणटा म्हाका बोळ दितल्या सवय सर संगती हांव करूंक शकता. म्हाका बोळ दितल्या सवय सर संगती हांव करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर आमच्या जिवितांत देवाक आमी घट धरया. तो कशें सांब पावलो खंयच्या परिस्थितींत आसलो जाल्यार तो म्हणटा दुर्बळकायेंत जिवंक जाणा, दादोशी आसोनी हांव जिवंक जाणा, ग्रेसकाय जिवंक जाणा आनी दुबळेकायेंत दादोशी आसोनी आनी उपाशी पडोनी हांव शिकलां म्हणून आमकां सांब पावलो हांगा सांगता न्हय गी. आमी सांब पावलोचें जिवीत पयलें पळयलें जाल्यार व्हडलो शिकपी मनीस तो रावळेरांत रावतलो,
रायाच्या सांगातपणावर आसलो तो उपरांत आपल्या धार्मीक उर्बेक लागून जुदेवांक आनी जुदेवांक न्ही बगार क्रिस्तांवांक तो एक जुदेव जावन आसलो. क्रिस्तांव आपणाचे दुस्मान म्हूण चिंतून क्रिस्तांवांक दोगच्या खातीर तो वावुरलो. दमस्काच्या वाटेर ताका देवाची जेजूची वळख मेळ्ळी आनी ताच्या उपरांत सक्कट सांडून देवाच्या त्या सांगातपणावर आसूंक ताणें सगळी आपली जिणी करसिली म्हणून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. आनी आमी सर सांतेणी आमी पळयलें जाल्यार आमचो सेंट एलोशियस आनी तो आनी मुस्त जाण सांत ग्रेस्त काय नासले पूण सगळें सांडून जेजूचो पाटलाव करच्या खातीर सक्कट सांडून आपले आस्तबदीक सयत सांडून वैभव सांडून रावळेर सांडून दुबळ्यांची सेवा करच्या खातीर जेजूची सेवा करचे खातीर जेजूचो शीस जावचे खातीर सगळें सांडून ते जेजूचो पाटलाव केलो न्ही गे. तर आमी ह्या परिस्थितींत भिवचें नाका. ह्या परिस्थिती खंडीत एक दीस मुखल्या दिसांनी खंडीत बदलातेली. देव आमकां ह्या परिस्थितींत खंडीत सोडचो ना. बगार तो आमी कश्ट जाताना मोगाचें तोय कश्ट जाता. जेन्ना ह्या पुत्रांक आमी आदार जावन सांगचें जाल्यार जेन्ना सांव पावलो दमस्काच्या वाटेर आसतना जेजू सांगता सावला सावला म्हाका कित्या दग दिताय. आमी हांगा जेजूक दग दिल्लें म्हणलें तें आयकता हांव. न्ही जावन सावलो जेजूक दग दितलो गी ना, तो दग दितलो क्रिस्तांवांक. जेन्ना क्रिस्तांव दग जातात थंय जेजू म्हणटा हांव दग दातां. पावला सावला म्हाका कित्याक दग दिताय म्हणून जेजू ताका सवाल घालता मोगाचें. तर ह्या परिस्थितींत जेजूय आमच्या सांगाता आसा आनी आमच्या सांगातपणार तोय कश्ट जाता. आमच्या कश्टांत तो संतोश पवाना बगार तोय कश्टावन आसा आनी ह्या परिस्थितींत म्हज्या भुरग्यांक भायर हाडूंक तो निरंतरी तरबेती दिवनूच आसा. ती तरबेती घेवंक आमी प्रयत्न करया. आमी उगडापणाच्या पुस्तकांत वाचलें जाल्यार 3रे अध्यायांत 19वें वाक्य जावन आमी 19वें वाक्य जावन आमी थंय वाचता. अशें म्हणटा थंय उगडापणाच्या ग्रंथांत हांव मोग करतां तांकां हांव बेश्टायतां आनी शिक्षा लायतां देखून उर्बेवन जा पाताक रोडून जिणी बदल. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव मोग करतां तांकां हांव बेश्टायतां आनी शिक्षा लायतां देखून उर्बेवन जा पाताक रोडून जिणी बदल. मनशाचे जिणी बदलोवच्या खातीर देव शिक्षा लायता बेश्टायता पूण उर्बेवन जावं की तो आपूण दिता मोगाचें. देखून ह्या परिस्थितींत आमी उपगोवचें नाका, आमी धैर्य सांडचें नाका. आमी विश्वासपणान प्रामाणीक जशें हबाकूक प्रवादी म्हणटा प्रामाणीक मनीस विश्वासीपणान जियेतलो म्हणून सांगल्या त्या उतरांक आमी पाळो दिवन विश्वासीपणान देवाक विश्वासी रावया, ताची दिल्ली तरबेती काण घेवया आनी अशें आमचें जिवीत आमी सारूंक प्रयत्न करया. तेदला खंडीत जावन आमी जेजूचे खरें शिस्त जावंक पावतले आनी जें कितें देवान आमचे ह्या जिवितांत आमकां दिल्लें तेणें जिविताचें देणें बऱ्या तरान करसून मुखल्या जिविताक आमी वचोवंक पावतले. हेंच जावची आम्हा सर्वांचे मागणें. देव ह्या मागण्याक आमकां आयकतलो आनी खंडीत आमकां जैतवंत करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवारा. आमेन. नमान बरी कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ ज्यो कुशीचें जेजो भगवंती मरिया देवाचे माये आमा पप्प्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक दुसो आदी दुसो आतां आनी सदां सुरू जाता. आमेन.